This is what your humans are doing with our animals. Okay? मनशां कुत्र्यांपेक्षा चड पिशी जाल्ली आसा. इट्स लायक अ वायरस इन देम. सद्या मनशांक रेबिजा पेक्षा भयानक वायरस जाला अशें म्हाका तरी दिसता. आनी हांव नको लोकांक कितें जालां ते कितें दिसता हांगासर कितें घेवन हे उलपयला? कपडो आहा तेजेर एक ओके. तेजेर एक कपडो आहा मे बी कपडो घालून तेजेर पेट्रोल ओतयला जाल्यार कितें केलां पांय बी बांदलेले सो ते पांय बांदलेले आहा. तर तुम्ही पळोवंक शकता कोलवाय चिखले हांगासर एक ग्रावंड आसा. हांगासर भुरग्यांक खेळपाचो ओपन स्पेस आसा आनी हांगासर एक अननोन पर्सनान सद्याक जो कुत्रो आसा ताका हांगासर उलपयलेलो आसा. तुम्ही पळोवंक शकता हो कुत्रो हांगासर ताका पूर्णपणे उलपून मारला हांगासर. अशें हांगासर दिसण्याक येता की खंय ना खंय तेजे पांय बांदल्या आनी एक दाण्याचो वापर जाल्लो आसा. तो दाणो सायडीकूय पडलेलो आमकां दिसण्याक येयला. हांगासर कोण जेन्ना भुरगे येयले तेंच्या लक्षान येयले तेंच्यांनी तुरंत जे NGOs आसात तांकां कळयलें आनी आतां सद्या घटनास्थळी पुलिसांचोय स्टाफ पावलो. सो आतां पुलीस आपल्या तरेन कितें एक्शन घेतले हें आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करतले. कित्याक फाटल्या दिसांनी आमी पळयलां की कामुले जेन्ना जो रेजिडंट कोण रावतालो तेंच्या त्या गांवांत तेणें दाण्याचो वापर करून त्या कुत्र्याक मारलो आनी मागीर दर्यान काडून उडयलो. खंय ना खंय एक्शन जाली खरी पूण 200 रुपयान मागीर ताका सोडलो गेलो. आतां हेचेरूय अशेंच जातलें काय कितें? जर हो कल्प्रेट कोण तरी सांपडलो जाल्यार हेकाय 200 रुपया दिवन सोडलो वयतलो काय कितें? हेचेर आमी आतां जाणून घेवपाचो प्रयत्न करतले. चेन आहा घुमटीन तेजेर तुम्ही पळोवंक शकता कोलवाय पुलीस स्टेशनावयले PSI दत्तराज राणे हे स्वता घटनास्थळी पावल्या. अलंग वयत कोलवाय पुलिसांचो स्टाफ पावला हांगासर. एक अर्दे वर एक जातले. सो सोमतेच आमी डेक्स्टराक बी कॉल करपाक ट्राय केलो. ओके सो ते आतां पावल्ले आसा आनी पुलिसांकूय तेंच्यांनी आपयले. सो आतां पळोवया कितें जाता ते. तुम्ही हांगासरलेत रेजिडेंट? हय हांव चिखलेचो. चिखलेचे तुम्ही हांगासर येतना पळयले? एक ग्रुपान आमकां व्हिडिओ येयली. ओके. कोणी तरी काडलेली थोडो टायम पयलीं. सो तेचे वयल्यान आमी हांगा पावले पळोवपाक. पयलो आनी सोमते मागीर ते DSPC एक आपयले. कितें दिसता की केन्ना हे इन्सिडंट घडलो आसूं शकता? आमकां दिसता हो आतां कोण म्हणटा सकाळी म्हटल्यार अर्ली मॉर्निंग जाला आसूंक शकता चड करून. कित्याक दिसाचो करपाक कोण शकना. काल बीन अशें कितें आसलें वाटेन? ना ना काय ना ना. म्हणजे अर्ली मॉर्निंग जावं शकता. हय. ओके येस. कितें एक्शन जावपाची गरज आसा तुमकां आतां पळय दिसता? कितें आहा पॉलिसीज आमचे म्हणटा कितें ते 200 रुपया कोण क्रुएल्टी करता ते 250 रुपया आहा पळय हेजेर पॉलिसीज सारकी जावंक जाय पयलीं म्हटल्यार. आतां पॉलिसीज गव्हर्मेंटाचें काम. आतां पॉलिसीज जायना जाल्यार अशेंच जायत रावतले. कळ्ळें कितले आमी म्हटल्यार लायक लोक आमी आतां आहा जे बरे मागपी आहा जनावरांचे ते कामां करतात. डेक्स्टर आतां येयल्लो आसा तो आपले पर्सनल हितून येयल्लो आसा. सो हे सगळे लोकांक पळोवचें पडटा. हेका कायदो कांयच ना. आतां पुलीस येयले तेंचे पळोवंक जाय आतां कितें करतले. बट तेंच्या हितून कायदो ना जितून ते एक्शन घेतले सिरियस. येस. CM मेरेन कितें सांगूंक सोदता? हांव कितें म्हणटा आतां आयज बर्थडे आमकां आयज निलकंठ हळर्णकर जो आसा कितें तेचो आयज बर्थडे आसा. सो कितें मॅसेज तांकां? आयज बर्थडे आसा पळय कितें आहा तेंच्यांनी पॉलिसीज करपाक जाय बऱ्यो जितून सिरियसली कितें जातलें हे पार्लिमेंटान जालें आनी स्टेटानूय स्टेट फॉवर्ड करूं शकता तांकां की आमचें बाबा अशें आहा BJPच गव्हर्मेंट आहा दोनी कडेन. सो एक जावपाक जाय आसलें तें जायना आजून. हेचेर मातशें तेंची एक्शन जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. तुमकां कितें अशें लोकांची मेंटलिटी कित्या खातीर अशें कुत्र्यां कडेन जनावरां कडेन जाता? हे मोर दॅन 2 टायम्स आमी पयल्ले आसा. आतां कामुल्लेत एक जाले हे सेकंड. हेच्या पयलीं जाले ते कानोळे सोरपाक मारलो पायथन जो आवडो आपलो रानान वयतालो. आतां हें सगळें कित्याक जाता लोकांक अवेरनस ना बाबा की रूल स्ट्रिक्ट आसा म्हणून. कळ्ळें न्हू. हेचेर अवेरनस करपाचें काम मिडियाचें आसता ते तुमी करता आमी पयल्ले आसा. सो हेचेर आनीक जावपाक जाय गव्हर्मेंटा सायडींतल्यान की बाबा अशें करपाचें न्हू. हे कायदे स्ट्रिक्ट आसा आनी हितून तुमकां जेलूय जातली अशें जावपाक जाय. काडल्या सो तांकांय आतां इन्फॉर्मेशन ना की बाबा फुडें दिवपाक जाय आसलें म्हणून. पण कितें सिच्युएशन कितें आशिल्ली? ही सेम सिच्युएशन जस्ट हाफ एन आवर बिफोर आय रिच्ड. सो हेच सिच्युएशन आसा जे आतां आसा पळय तेच तशेंच आसलें सेम. कोणी हांगा हें करूंक ना. मे बी ते एक्शन जावनी म्हणून करूंक ना जाल्यार खबर ना. कितें दिसता सरावंडींग अशें लायक सस्पेक्टेड? हे आतां कार्डबोर्ड बी दिसता तुमकां
हो एक कार्डबोर्ड आसा पळय हो एक आसा तो लाकूड आसा हांगा कोणी पिवन बिवडा हांगा भुरगे खेळटात सो एक पयलींचे आसूंक शकता ओके मात हो सीन खूब हे आसा लायक क्रुअल लायक यू हॅव टू अंडरस्टँड द क्रिमिनल मायंडसेट ऑफ द पर्सन कितें तिडक काडलो अशी हय दिसता तशेंच कशें आसा हे पळय इन्क्वायरी चालू आसतली इन्क्वायरी करता कितें आहा तें पळयता आनी हें करता पण तुम्ही कितें- आतां स्पॉटार पावले कितें सध्या सिट्युएशन कितें आहा कशी कितें सद्या दिसता कोणी कितें केलां तें आमकां खबर ना पळोवया सद्या आतां बॉडी शेप करता तेजी आनी पोस्टमॉर्टम करून मागीर कळटलें कितें तें आनी फुडली मागीर इन्क्वायरी चालू आसतली See, this has been happening very constantly आणि ह्या इथल्या एरियेन कामुर्ले आणि आता हे चिखली this is the second case. Not only this much but all over Goa we are seeing फाटल्या थोड्या दिसांनी कंटिन्युअसली असे केसीस जायत आसा कॉन्स्टंटली वेदर वायल्ड लायफ वेदर डॉग्स स्पेशली इवन वायल्ड लायफ you've seen the python case and all. I don't know what to say honestly. I just cannot process. I don't know what kind of psychopaths we have in our society to do something like this because ताका सुण्यांक बांदून घातला ताज्या गळ्यान चेन आसा कळटा कपडो कसो आसा ताजेर ताका कार्डबोर्ड बॉक्सानूय बी हांगा हाडिल्लो की हांगा हाडून मागीर जळयला ताका हांगा मारला की मारून हाडिल्लो वी हॅव nothing right now. The police will have to investigate but this is very heartbreaking. I don't think I'm in a situation to tell you anything also right now because these are now back-to-back cases and it is very very upsetting. And our law is, I would just say ki law खूप weak asa. No matter how much we are trying, implementation जायना की कितें म्हाका खबर ना लोकांक मातूच भंय उरूंक ना. यू कॅन इमॅजिन इफ जनावरां वांगडा लोक अशें बिहेव करता जाल्यार अशे क्रिमिनल्स फुडें कितेंय करूं शकता. आणि अशें न्ही की जनावरांच्या लायफान कांयच किंमत नासता. डुईंग समथींग लायक दीस विथ अ व्हेरी इनोसंट लायफ इज नॉट ओके. आता आमकां अजून कांयच खबर ना हें कोणें केलां तें बट हुएवर हॅज डन दीस shame on you. I don't think people like this should have a right to live honestly because I'm very frustrated with this. This is happening back to back and all we do is आमी FIR file करता charge sheet जाता कोर्टान केसी वता आणि finally now I feel like कांयच जायना because ताका लागून I feel लोकांक भंय ना. But remember there is someone up there who's watching how psycho and how crazy you people are and you're gonna pay for your sins. That's all I can say for now and no matter what we'll find you. Whoever has done this, shame on you. You shouldn't be living on this planet and we'll find you no matter what. We'll find कितें you. एक्शन जावंक जाय तेचेर कितें एक्शन जावंक जाय अकॉर्डिंग टू मी सी डोंट डू समथींग अशें कितें तरी करूं नाका जें तुमच्या वांगडा जाल्लें तुमकां आवडचें ना. सो इफ कोण तरी मनीस कोणा वांगडा इतलें क्रुअल कितें तरी करता न्ही दुसऱ्या लायफा वांगडा जाल्यार आय फील की तांच्या वांगडा तेंच जावंक जाय जें ते दुसऱ्यां वांगडा करता. सो नाव ऑब्वियसली आमी लॉ आमच्या हातान घेवं शकना एंड वी कॅनॉट डू थिंग्स लायक दॅट. सो दॅट्स वाय म्हाका दिसता वी नीड स्ट्रॉंगर लॉज. तांकां जेल जावपा जाय. If it was someone like me, I would just hang these people to death. That is what should happen with them. But आमच्या country it is very difficult. हांगा literally rapist आणि murderers सुद्धा free वता after a few years तांकां bail मेळटा. So I just feel की जे तुम्ही दुसऱ्यां वांगडा करता सेम थिंग तुमच्या वांगडा जावंक जाय. सरकाराक कितें मेसेज सीएमाक आनी एनिमल हजबंड्री मिनिस्टर Please pay attention to this, sir. These lives are important. Even if they don't matter to everybody, they matter to us. They matter to a lot of people like me. We work day and night for these lives. आणि तांच्यांनी इतले काय करूंक ना तुमचे जितले तुम्ही न्यूजाचेर सदां सांगतात. जितले तुम्ही न्यूजार सांगतात न्ही की कुत्रे चापता कुत्र्यांक शेल्टरांनी घाला रस्त्यार सोडू नाका. This is what your humans are doing with our animals. ओके मनशां कुत्र्यांपेक्षा चड पिशी जाल्ली आसा. इट्स लायक अ वायरस इन देम. सद्या मनशांक रेबिजा पेक्षा भयानक वायरस जाला अशें म्हाका तरी दिसता बिकॉज मनशां जनावरां वांगडा हे सगळें करतात. सो हाजेर म्हाका तुमकां विचारूंक जाय आतां तुमी कितें करतले. तुमी मनशांक पिंजरान घालून दवरूंक सोदता. तुमी तांकां युथनायज करूंक सोदता. तुमी कितें करपाक सोदता बिकॉज कुत्रे जेन्ना चापता तुमकां खूब त्रास जाता. तुमकां लोकांची खूब वरी आसता की लोकांक सगळे कुत्रे चाबत जाल्यार कितें. सो आय जस्ट वॉन्ट टू आस्क यू एंड आय वॉन्ट टू आन्सर ऑन दीस की सगळे ते लोक मंत्री आसूं ऑफिसर्स आसूं जे कोण पळय म्हणटा न्ही कुत्र्यांक लागून आमकां त्रास जाता. मनशां जेन्ना कुत्र्यांक असो त्रास दिता जनावरांक असो त्रास दिता ताजेर तुमी कितें करतले. आय वूड रियली लायक टू नो दॅट.
कोणाचो तरी पेट डॉग हो कित्याक ताका चेन आहा आनी दोनी पांय फाटले बांदल्या तेजे आनी अनूक कितें घातला तेजे आनी ताका उजो लायला. ऑब्वियसली जितो आसतनाच पेटयता ताका नाजाल्यार मेल्या उपरांत. पूण हिंगा एक दांडो आसा पळय तो दांड्याकूय उजो आहा आनी मे बी हो दांडो बी यूज केला आसतलो. दिसान दीस लोक हांव नको कितें जाता तेंचे देंवचार येता काय कितें जाता आनी कसलें फ्रस्ट्रेशन आहा तेंचे ते जनावरांचेर काडटा. हें आतां कितें जाल्लें कांयच कळना. केसी चालूच आहा आनी हें पळय आतां हे आता कोणे कळलो कोणे पेटाक उलपयला तो? ना कोणाचो कितें तें अजून कांय कळोंक ना. पूण आमी पुलिसांक आपयल्या आनी पुलीस येवन कितें पंचनामा करून मागीर फुडलें कितें आहा तें प्रोसेस करतले. तुमकां कशें कळलें डॉक्टर? म्हाका फोन येयलो कार्तिकाचो आनी कार्तिकान म्हाका सांगलें अशें अशें जालां हिंगासर म्हणून. सो मागीर हांव सोमतो हिंगा आयलो पळोवपाक आनी बट तेन्नाच्यान ऑलमोस्ट म्हणजे कितें दिसता की उजो चालू आशिल्लो? ना उजो नासलो कांय चालू नासलो. फूल केन्ना पेटयलो हय कितें रिसंटली? पळय आयजूच जाला हे आयजूच जाला कित्याक पळय तेजे भितरले जे इंटेस्टायन बी आहा न्हू ते बी फ्रेश आहा. फ्रेश आसा. फ्रेश आहा. पळय काल बी जाला जाल्यार वास मारतलो आसलो. म्हणजे तो 2 आयजूच केला वरांच्या हे. भितरची गजाल ही आतां? ना 2 वरां न्हू. मे बी दनपारां नाजाल्यार इवनिंग 4-5 o'clock अशें बी जाल्यार आसतलें. कितें आता हेचेर कशें तरेन एक्शन पळयतले? आतां आमी अननोन जाल्यार अननोनाचेर आमी FIR फायल करतले. समज कोण आमकां मेळना जाल्यार अननोनाचेर करतले आनी मागीर पुलीस काय आहा ते तेंचें काम करतले शोध लावपाचो. तुमची मागणी पुलिसां कडेन कितें? कित्याक लास्ट टायम आमी पळयलं की खंय ना खंय FIR जाली खरी म्हटल्यार 200 रुपयाक सोडले गेले. सोडले आनी हांव कितें म्हणटा असले हेजेर न्हू मातशें स्ट्रीक एक्शन घेवंक जाय. कित्याक जे मेरेन पुलीस स्ट्रीक एक्शन घेयना न्हू लोकूय हे लायटली घेतले. कायदो कशें तरेन चेंज करपाची गरज आसा. आनी इवन आतां पळय ते म्हणटा 200 येवन सुटले न्हू फाल्यां तेजेर म्हणून कारवाय जातलीच. तांकां म्हणून कोर्टान येवंकूच जाय. फुडें कितें आहा ते मागीर जज हे करतलेच. पण आतां जेन्ना कंप्लेनी येता तेजेर स्ट्रीक एक्शन जावपाक जाय म्हाजे